ह्यान फुडें जावपी सण उत्सवांक कायदेशीर मार्गान परवाने घेयात. सण उत्सव मिरवणुक्यो कायद्याच्या फास्केत आनी शांतिकायेन जातले हाची जतनाय घेवची पडटली. दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक आनी वास्को पुलिसांनी खासा बसका घेवन उलो मारलो. रामनवमीचे फाटभुंयेर जाल्ले दंगलीचे फाटभुंयेचेर पुलिशेन थळाव्या लोकांची म्हत्वाची बसका घेतली. दंगली झगडी कोणाकूच कोताक येवची नात अशी प्रकरणां जालीच जाल्यार सगळ्यांचेंच लुकसाण जातलें, तेन्ना सादुरताय बाळगून वावरात अशी पुलिशेन म्हायती दिल्या. चर्च, मशिदी आनी देवळांच्या सामित्याक अशेंय आवाहन तेंच्यांनी केलां. ह्या वर्सा जे कार्यक्रम घडोवन हाडपाचे आसा, जे सांस्कृतीक कार्यक्रम, जे हनुमान जयंती, ईद किंवा आमचे इस्टर आनी तशेंच गूड फ्रायडे, रमजान, हे सगळे कार्यक्रम कशे बरे भशेन घडोवन हाडपाक जाय आनी आमचो कितलो प्रतिसाद तांकां मेळपाक जाय, पुलिसांक आमी कितलेशे हेल्प करपाक जाय, तशेंच पुलीस स्टेशन आमकां आपोवन हांगासर जे कशे कार्यक्रम तुमी करचो आनी कशे पिसफूल करचे हें तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा.